कोंकणी कम्युनिटी ही प्रोग्रेसीव कम्युनिटी. जाणट्यांचो प्रोग्रेसिवनस आयचे पिळगेन तितलेच ताकदीन आनी तितलेच वेगान फुडें व्हरपाक जाय. नामनेची रंगकर्मी आनी तियात्रिस्ट एस्टर नोरोनान उलो मारला. तियात्र हो युनीक फॉर्म ऑफ आर्ट, तो जाता तितले उंचायेर व्हरात, एस्टर नोरोनान सांगलें. तियात्र अकादमी ऑफ गोवान तियात्र माचयेर कलाविश्कार करपी पयली बायल सर्गेस्त रेजिना फर्नांडीसाची जयंती मनयली. ट्रेसी डायस, होली रॉड्रिक्स आनी जेनिफर फेर्नांडीस ह्या तीन तरणाट्या तियात्रिस्टांक तियात्राक दिल्ल्या मोलादीक योगदाना खातीर यंग अचिवर्स पुरस्कार भेटयलो. नामनेची तियात्रिस्ट एस्टर नोरोन्हा, ज्येश्ठ तियात्रिस्ट शेरोन माजारेलो, सर्गेस्त रेजिना फर्नांडीसाची नात शर्मिला फर्नांडीसान मुजरत हजेरी लायली. जो कोण एवरी डे एवरी मॉर्निंग उठता आणि प्रॅक्टिस करता आणि बेटर जावचे प्रयत्न करता आणि चड आनी चड शिकचे प्रयत्न करता, एवरी वन is ताका सगळ्यांक मान फावो आणि हर एकलो एक दीस येतलो. There will be a day when everybody will be felicitated, everybody will have their day of celebration, but today was is belonging to all three of you, and I am congratulating you, wishing you all the very best. May this be a beginning, not the end of something. Because always in the field of fine arts, when we believe we know it all, or when we think we have made it, is when we put a full stop to ourselves. So rather, केन्ना एक मान मेळटा तेन्ना संतोष पावोंक जाय, पूण ताच्या सांगाताच एक रेस्पॉन्सिबिलिटी कशी घेवंक जाय की okay, this is a responsibility, people are looking up to us, people see a hope in us, means we have to get more better and do greater things tomorrow than we did yesterday. So तुमकांच न्ही आसता, तुमच्या एजीच्या, तुमच्या एज ग्रुपाच्या आतां तियात्रान त्या कोंकणी पालकार वावुरच्या हर एकल्या हांव हें सांगूंक आशेता. तियात्र एक very unique form of art, हें म्हजें ओपिनियन. कित्याक म्युजीक आसा, एक्टींग आसा, सिंगींग आसा, of course even I like singing, I like acting, but tiatr in itself, Konkani tiatr is a very unique form of art which I have not seen elsewhere. हांव केन्ना दुसऱ्या कडेन वता तियात्रांत हांवें पार्ट घेतलो तेन्ना सगळे म्हणटली you are doing something in Goa, what is it, what is it. तांकां ते तियात्र म्हणजे ते टर्म कळनातलो. Then I used to say it is a theatre, it's a Konkani theatre. अच्छा ड्रामा है तो नहीं, it's not drama, it is also drama, but it has so many other factors, all 24 crafts. It is like a running film. So film आसा ते is one thing, drama is one thing, but theatre is like a live film, because there is, this is how I describe it to people. कित्याक तांतू म्युजीक आसा, तांतू पडदे चेंजींग आसा, तांतू सगळे आर्ट डिपार्टमेंट. सो फिल्मांत आमी म्हणटा तेन्ना आर्ट डिपार्टमेंट आसा, म्युजीक डिपार्टमेंट, सिंगर्स आसा, पडदे ओडटले आसा, सो प्रोडक्शन आसा. So it's almost, I think the most earliest form of cinema was tiatr. And so आनी when we सी रेजिना बायचें पळयता तेन्ना एशियांतच आमी फर्स्ट टायम कोंकणी स्त्री मुखार आयली to be on stage. So such a forward thinking community, such a forward कितें म्हणटात टॅक्नॉलॉजी जावं दी या चिंतप जावं दी या आमचे प्रयत्न जावं दी, केन्ना आमी as Konkani community we have been forward thinking. Even in terms of having a printing press, I think Konkani language was the first language to be printed. So we have been a forward progressive community. And over a period of time today, I think we are, it is less acknowledged. आता आम्ही किती इतलं लहान हॉलान बसून आम्ही सेलिब्रेट करता, but I think our community and the achievements and the progressiveness of our ancestors has to go much louder and much more forward for the future generations to celebrate. कित्याक आमी सेलिब्रेट करूंक जाय. आमी चिंता दिसान दीस नव्यो नव्यो संगती येतात तेन्ना पोरण्यो संगती ल्हान दिसूंक सुरू जातात आमकां, पण एक्चुअली तेन्ना तांणी ती स्टेप्स घेवंक नातली जाल्यार आज आमी हे स्टेप घेवंक शकती ना, आनी आनी मुखार घेवचे स्टेप्स पासून आमकां घेवंक जायना. कशें आमी ट्रियाक म्हणटा की एक tree will only grow higher the more deeper it grows. So only when the roots grow deeper, a tree is able to grow stronger and taller. ज्येश्ठ तियात्रिस्ट शेरोन माजारेलोन एक पावल फुडें वचून क्रांतिकारी विचार कवनांतल्यान मांडले. चडशे पंगडांनी 9 दादले 3 अस्तुऱ्यो आसतात. फुडले तियात्र 9 अस्तुऱ्यो 3 दादले असले तियात्र करून दाखोवया. आयकात. रेजिना फर्नांडीस. तेन्ना खंयच्याय भाशांच्या नाटकान कोणेनूच अस्तुरी ना पळयली. तेन्ना खंयच्याय भाशांच्या नाटकांनी कोणेच अस्तुरी ना पळयली. हिंदी, मराठी, गुजराती, बेंगोली मातशी लेगीत दादल्या कलाकारानूच रंगयली. इतिहास सांगता पळयणाराची खरी तान भोग ह्या कोंकणी तियात्रान भागयली. इतिहास सांगता पडयनानाची खरी तान भूक ह्या कोंकणी तियात्रान भागयली. आख्ख्या एशियांत माचयेर भुमिका करूंक जिवी अस्तोरी रेजिना फेर्नांदीस पयली. आनी आयज कितल्याशाच अस्तोऱ्यांनी तियात्रिस्तपण वेगळलां, सुदरायलां आनीकूय सुदारुया. आयज कितल्याशाच अस्तोऱ्यांनी तियात्रिस्तपण वेगळलां, सुदरायलां आनीकूय सुदारुया. कितलो तेंप पूण दादल्यानूच फुडाकार घेवचो, आतां अस्तोरेय फुडाकार घेवया. आजुनूय चडश्या पंगडांनी 9 दादले 3 अस्तोरे आसतात. हो पॅटर्न चेंज करुया. आजुनूय चडश्या पंगडांनी 9 दादले 3 अस्तोऱ्यो आसतात. हो पॅटर्न चेंज करुया. फुडले तियात्र 9 अस्तोऱ्यो 3 दादले असले तियात्र करून दाखोवया. हें केलें जाल्यार कितली खुशी जावची ना. सर्गेस्त रेजिना फेर्नांदीस. ताळयो. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेंकार, जवाहर बर्वे आनी मुझेफ शेख.